फॅमिली कशी आहे बरं आहे न्हू हेचोय आतां कालचो आनी आयचो व्हिडिओ एक कोन्न घाता ओके चोयलें जालो लायक कोराय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन हे स्टार्ट कोता हांवें केला लेपां कोडी बिरमा बी गायलें आनी गेलें आयज लेपो आनी हेचो लेपो फ्राय कोता रवा फ्राय खरी लिप्स हाडलोली करी पत्ता आतां न्हू ती बरी धुयता आनी सुकयता आनी दवरता फ्रिजी पॅक करून आमगे ना तेसो तें झाड तें शॅनॉन हाय म्हण शॅनॉन आमचे ब्रेकफास्टान एक भुर्जी कोता आमकां ऑनियन टमॅटो चिलीज कातोले थोडीशी स्प्रींग ऑनियन घाता थोडोसो आतां फ्रायींग पॅन दवरला तितून हांव आतां तें सगलें कट केलें न्हू तें फ्राय कोता फ्रेश ऑयल घायलें आनी सगलें बाराबू घायलां लायट गोल्डन ब्रावन करतलें सॉफ्ट थोडेशें सॉल्ट घातलें पिंच ऑफ सॉल्ट 2 एग्स गेलें तितून सॉल्ट घायल्या आनी बरें बीट कोत्तें तें सगलें तितून घालून बरें मिक्स कोत्तें आतां शिकोन आनी हितून हल्दी पावडर घाता थोडोसो गरम मसाला आनी बरें मिक्स कोता मिक्स कोन्न जालें आनी टेस्ट सॉल्ट घालें एज पर योर टेस्ट थोडीशी मॅगी पावडर घायलां ते थोडीशें कोरिएंडर कट केल्या आनी बारीक आनी उडयल्यान बरें मिक्स कोत्ता आनी मागीर फ्लेम ऑफ कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके हेचो भुर्जी रेडी आमगेली आतां ब्रेकफास्ट करपा वयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके आतां ब्रेकफास्ट कोत्ता आनी मागीर मेळटा ओके बाय थंय शीत कोत्ता आनी चोयता मुखार कितें करपा तें सो आतां मगे जालो ब्रेकफास्ट जालो आनी सगलें रेडी जालें आतां मातशें बसोलां मागीर शॅनॉन स्कूल आसून मागीर तें काडपा जाय न्हू मागीर तेगे जातरी मागीर कुकींग लेट ओके आनी हो व्हिडिओचे हांवें भुर्जी रेसिपी शेअर केल्या हेज्या पयलीं शेअर केलोली बट हें डिफरंट डिश घालून केल्या हांवें चोयल्या जाली गरम मसाला घायल न्हू सो हांवें तेश कोन्न केल्या ही ब्रेकफास्टा सिंपल रेसिपी तुमकां लायक जाता जाल्यार शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी म्हाका मुखार वचून हेल्प कराय थँक्यू तुमकां वन्स अगेन सगलें धाकलेंशें सेलिब्रेशन आसतलें 1K धाकलेंशें स्मॉल ओके चोय खबर ना केदों कोत्ता तें आनी हें ब्लेज तेगलें बी चॅनल आहा लायफ ऑफ ब्लेज ब्रेंडा थँक्यू तुका तुवें म्हाका सपोर्ट जायतो केला ओके थँक्यू आनी टील देन बाय टेक केअर लव यू ऑल हिंगसो व्हिडिओ एंडींग येता बाय